सुसज्जावो माडांनी बरो काळजां आमचे तुजे थंय उबारो तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकांताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कुर्पे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कुर्पे सागोरा त्यागान मोगान जियूंक आमकां शिकय संसार म्हणल्यार शेतान तुज्या वावरो फावो केलाय तुज्या भुरग्यांक घालतो आमचेर वेसार वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा हे कुर्पे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा हे कुर्पे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एक वर्ष दान तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि बहिणानो पावस आयलो वय मग दरने भिजल्या वय की नाही आता बी वंप्या अंगी बी वंपून तशेंच सोडल्या कितें जाता करपाता पावस येवनूच आसा बी वंपलाय तुझे बी किरलोच्या पयलेंच त्या जाग्यार तण किरलात कांटे झटकुटां किरलात आनी बी किरलाल्लें वट जावंक वेळ घेता पण हे तण कांटे गुंटे वेग्गी वाडटात तुवें वंपलें बी वयर येताय झट जाताय फुलां येता ते फळां दिता ते कित्याक ना ताज्या भोंवतणी आसलीं झाडां कांटे कुंटे तण कितें करता ताका चिरीट दितात आनी वयर येनाशें करतात फळ दिनाशें करतात देखून आज बरें बी तुजें तें वंपलां तर आनी कित्याक फळ दिना म्हणल्यार आमकां विचारूंक आसा त्या वाडिल्ल्या झाडा भोंवतणी कितलो नेर आसा नल्यो आसात म्हणलें आज आमी पळोवंक आसा त्या दाळ मात आमकां समजतालें इतलीं वर्सां जावन बी वंपलां आनी कित्याक फळ दिना कोण हें फळ दिवंक सोडिना म्हणल्यार आमकां समजतालें देखून खालती जावया ह्या फळ आमच्या भोंवारी आमचें तें असल्यो चड नलयो नेर कांटे कुंटे कितें आसा पयलें समजून घेवया आनी आसात तर हुमटून काडया आनी त्या वरवीं हें बरें बी बऱ्या जाग्यार पडलें बरें फळ दिवंक शकतलें 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी थोडें 100 वांट्यांनी देखून हे दोळपर्यंत फळ दिनातल्या खातीर देवा लागच्या भोगसाने मागया आनी आमच्या भोंवतणी आसलो तो नेर नल्यो काडी नातलेल्या खातीर आनी त्या वरी हेरांक आमच्या ती फळां दिसनातल्या खातीर एकामेका लागच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारोवन सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरो सोडून आनी तेची पत्कान केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संपार म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस प्रार्थना लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदुदा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातखां बक्षर आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया सोमिया Krista kaklota Krista kaklota Sonia kaklota
आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया येजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे काढताय आमचे काक्रोध तो बापाच्या भोजात बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो स्वामी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळा बापा आमची कोड प्राण आणि आत्मा निर्दोष सांभाळूंक त्या वरील तुझे येणे आमचे थंय मनान काळजान कुडींत आत्म्यान तुझे बिडार आमी आपणाव आमचे थंय कितें उणेपण अस्कत काय आसा मात्र न्ही कितें कोटेपण आनी अशुद्धपण आसा तें तुज्या उतरां मारी पात तें धुवन खाड आनी सदांच तुज्या एकवटांत येवंक आनी रावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. जाणवाय अध्याय 12:13-19 कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुझे भायर दुसरो कोणूच देव ना. तुवें अनितीन न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याय देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना. तुवें शिक्षा लायिल्ल्यांचो पक्ष घेवन कोणूच राया वा फुडारी तुजे विरोध रावूंक शकना. तूं नितीवंत आनी तूं नितीन अधिकार चलयताय. शिक्षा फावून न्हय त्या मनशांक शिक्षा लावची तुजे पदवेक अयोग्य म्हूण तूं लेखताय. कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ. सगळ्यांचेर तुका आसा ते धनीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायताय. लोक तुजे सर पदवेपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसुनी उदाटपणान दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय. पूण सक्तेन तूं भोव वर्तो जाल्यार मोवाळेन तूं नीत करताय आनी व्हड दयाळेन आमचेर अधिकार चलयताय. कित्याक तूं तुजे कुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक शकताय. असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे परजेक शिकयलाय. प्रामाणीक मनशांनी दयाळ आसूंक जाय म्हूण तांकां दाखोवन दिल्ले पातकाचे प्राचित करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिताय म्हूण तुवें तांकां भरवसो दिलाय. देवाचें उतार हें. देवाची वडणूक सोफियाचे नाव कितले वर्ते नाव सोफियाचे नाव सदा सदीम जाव सोफियाचे नाव हरसिल्ले जाव सोफियाचे नाव गायता सगळो गांव सोमियाचे नाव कितले वर्ते नाव सोमियाचे नाव सदा सदे जाव सोमियाचे नाव हरसिल्ले जाव सोमियाचे नाव गायता सगळो गांव. हालेलुया सोम्या गाव्या हालेलुया हालेलुया सोम्या गाव्या हालेलुया हालेलुया सोम्या गाव्या हालेलुया हालेलुया
काव्या हल्लेलुया Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. सोमी मोजो जेजू राया सोराय सोमी मोजो धनी सदांच म्हाका जाय सोमी मोजो गवळी ना उणें काय सोमी मोजी सावळी दिता तो दंडाय Somi mozo Jesus, raya sorai. Somi mozo dani, sazas makazai. Somi mozo gori, naone kai. Somi moji sauri, dita to tandai. Halleluja somia kavya halleluja Halleluja somia kavya halleluja Halleluja somia kavya halleluja Halleluja somia kavya halleluja Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. सोमी मोजो रस्तार मोजो बरो देव सोमी मोजो पोसतार दिता म्हाका जीव सोमी मोजो दातार दिता तो आदार सोमी कितलो उद्दार मोगाचे भंडार Somi mozo rasa, mozo borode. Somi mozo posna, dita makaji. Somi mozo data, dita toada. Somi kitlo uda, mogache banda. Halleluja somia kavya halleluja Halleluja somia kavya halleluja Halleluja somia kavya halleluja Halleluja somia kavya halleluja Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. Alleluia, somia kavya, Alleluia. सांत पावलानं रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप सेंट पावल्स लेटर टू रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सेस 26-27. तशेंच आमच्या अस्कतकायांत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मन्स आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गोठू जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाच्या कुशेक सरी जावन देवाच्या काशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. देवाचें उतारें. देवाची वडोवपार. हालेलुया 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 उतारो जेसुया Divo moja meka prakasmango moja Dispodnia divana Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समाथवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 वळ 26-43 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 13 and verses 24 to 43. नेराची ओपार. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गींचें राज्य अशें म्हणयत. एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलें, पूण सकड न्हिदोवन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपोवन गेलो. पालवी पुटोवन कणशी येताना नेरी दिश्टी पडलो. तवळ धन्याचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले, धन्या, तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपल्लें न्ही, तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो? धन्यान जाप दिली, एका दुस्मानाचें काम जाय जे हें. तर आमी वचून तो उमटून काडून रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डिताना सांगातास तुमी गोवी उमटिशात. लुवोन पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवण्या वेळा लुवतल्यांक हांव सांगतलो, पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत भरा. आनी एक ओपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचें राज्य एक मनशान आपल्या शेतांत ओंपवल्ल्या एक सासवा बिया बरी. न्ही जाय की तें बी सर बियां पैकी ल्हान, पूण वाडटा सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी गोंट्यार बांदतात. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गींचें राज्य एक स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या कमेरा बरी. क्रमेन तें पीठ सगळें पुगलें. ह्यो सरसंगती जेजू ओपारींनी लोकां लागीं उलयलो. ओपारी विने तांचे लागीं तो उलयनातलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपा सांगिल्लें तें. ओपारी वापारून हांव उलयतलो. संवसाराच्या स्थापनेतावन गुपित आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलो. तितल्या लोकांक धाडटस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताची शिस ताचे सशी येवन शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी ओंपता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राज्याचीं भुरगीं. नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर ओंपलोलो दुस्मान देवसार. लुवोन म्हळ्यार संवसाराचो अंत. लुवतलेस देवदूत. देखून अशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच घडटलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातकाक वडटल्या सगळ्यांक आनी कोटेपण आदारतल्या समेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळटले. तुमकां कान आसा जाल्यार ऐका. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. नितीवंत आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळटले. बापाच्या राज्यांत तुमकां सुर्या बरी परजळूंक जाय गी? कोण परजळटले? नितीवंत मात्र बापाच्या राज्यांत सुर्या बरी परजळटले. फाटल्या दिसांनी आमच्या राज्यांत प्रत्येक तरान बेंगलोर शहरांत तुमी जाणान गी फुटपाथीर आसलेल्यांक सगळ्यांक काडलां उठयलां आनी सगळ्या बेंगलोर शहरांत मेन रोडांच्या आसपासच्या फुटपाथांनी आसलेल्यो सर अंगड्यो गी स्टॉलांगी सकड काडून सर फुटपाथी आतां नितळ केल्या आतांच्या त्या मिनिस्टरान. देखून मात्रणी आतां लोक सांगता पयलीं आमकां चलोवंक जायनातलें. फुटपाथीचेर कस्ताळ, फुटपाथीचेर स्टॉलां, फुटपाथीचेर अंगड्यो, फुटपाथीचेर कितें कितें आसलें. तांच्या थोड्यांनी गाडयोय पार्क केल्ली. पूण आतां चलोवंक हेणे तेणे वचूंक सलीस जालां म्हणून. मात्रणी हांवें न्यूसांत आयकलें ऑगस्टाच्या 1 तारखेर तावन
सगळ्या बँगलोर शहरांत खंयसर कस्ताळ आसा, खंयसर कोयर आसा, खंयसर रस्त्या देगे देगेर माती रासकन घाल्या, मात न्ही खंयचे ते कोणे काणगेले जागे पाड पडल्यात आनी थंयसर तण वाडलां, कांटे कुंटे वाडल्यात. आतां ज्या मिनिस्टरान वय कोणाची ती कितें आस्त आसा जागे आसा जाल्यार तांकांच एका म्हयन्या भितर वेळ दिला. ऑगस्टाच्या 15 तारखे भितर तांणी तो नितळ करीचे म्हणून ताणें ऑर्डर दिला. आनी एका वेळार नितळ करिना जाल्यार तेच नितळ करतले म्हणा केल्ल्या उपरांत तांकां टॅक्स मात्रणी फायनी घालतले म्हणा. पूण नितळ करूंक 1 म्हयनो टायम दिला. मात न्ही उरले जागे डिपार्टमेंटाचे सांगाता मेळून, ह्या कॉर्पोरेशनाचे सांगाता मेळून असली माती गी, कस्ताळ गी, कितें म्हणटा कचरो गी, सक्कड एका म्हयन्या भितर तांणी काण उडयता म्हणा. ताचे उपरांत कशें दिसता आमचें बेंगलोर शहर? तो कचरो रास पडलो, ती माती आनी कितें नाका जाल्लें पळय तें आसलें पळय काडल्या उपरांत आमचें बेंगलोर शहर कशें दिसत? तुमकां वचून पळयात जायत की. आतां वचोंक नाका, म्हाका तुमी तिकेट काण धाडल्यार म्हाका वचोंक नाका. थंय मात न्ही बॉम्बे वचोंक नाका, खंयच्याच व्हडल्या व्हडल्या शहरांक म्हाका वचोंक नाका. कित्याक म्हळ्यार पांय दवरल्या कडेन कितें आसा? गलीज आसा, मेळ्ळें आसा, माती आसा, कचरो आसा आनी कितें कितें आसा. हें बरें समजता तुका आनी म्हाका. आमकां नितळ आसल्यार, परिसर नितळ आसल्यार न्ही गे. हांगासर तुमी येताना परिसर कसो आसा? तो नितळ नासलो जाल्यार आमकां हांगा बसूंक गी, आमकां आयकोंक गी, आमकां मागणें करूंक गी सादू जाते जाते. हें बरें समजता आमकां. वडोली भावान सांगलें हें मात्र नितळ आसल्यार पावना. हांगा आयलो उद्देश कितें? तूं आनी हांव हांगा हर एका शुक्रारा शेनवारा ह्या म्हयन्यांत 5 दीस हांगा रावून आमी हांगा बसता आयकता. उद्देश कितें? जागो नितळ करूंक न्ही गी, ही बिल्डिंगां नितळ करूंक न्ही गी. 3 म्हयन्या पुटी आमी 7th असले करता. उद्देश कितें? आमकांच आमी नितळ करूंक, आमकांच आमी कुडीन वाडल्यार पावना, आमी आत्म्यांत वाडच्या खातीर आमी दीस वेता वेताना आनी भावार्थांत बरशांत पातयेंत विश्वासपणां मोगांत मात न्ही पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत कृपेंत ध्यानांत आमी वाडच्या खातीर. तुमी जाणात साबार वर्सांत हांव खंतारां घडोवन आसलो. 32 वॉल्यूम आसर, 30 आनी 2 वॉल्यूम सर हर एका वर्सा म्हणल्यार बरी ती नमुनी कवळ्यो म्हळ्यार कॅसेट्स या CD हांव भायर काडटलो. ताजे उपरांत हांवें रावयल्लें मोगासो कुरो 32nd वॉल्यूम जाल्ल्या उपरांत हांवें थोडीं वर्सां रावयल्लें. खंतारांकडचीं जावं दी, बोरोंचीं जावन हांवें रावयल्लें. म्हजें तें उणेंपण आसलें थोड्यांनी दाखोवन दिलें. फादर तुमकां येदें व्हडलें देणें दिलां, तुमी कित्याक कितें पूर्ण दवरलां गी म्हणून. भावा रिक्सांनी म्हाका ताचे शिकोवण्या म्हळ्यार ह्या भोशा विनोवणेच्या मागण्या वेळार मागलें उडास आसा. मागीर हांवें परत्यान तें आयकून तांची साला आयकून तांणी तिदविताना तें हांवें कालतेपणां स्विकार करून परत्यान हांवें चिंतुल्लें मात न्ही मागलें वय सोम्या तुज्या मना कितें महिमे खातीर तें म्हजें काम न्ही पवित्र आत्म्याचें काम. हांवें पवित्र आत्म्याच्या कामाक कितें घाला अडकळ घाल्या म्हणून म्हाका कळ्ळें. तें तक्षणां हांवें सांगलें सोम्या परत तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुवें दिल्लें तें देणें पूर्ण दवरिना, परतून हांव तें तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर हांव गळसिता म्हणून सुरू केलें. आनी पळय आनीक वर्सा भितर 32nd to 37 म्हळ्यार 5 कवळ्यो कन्नडांत 4 हिंदींत 1 परत फोल्ड दिवंक देवान म्हाका वाट उक्ती केली. म्हजें वटपण न्ही म्हजें ल्हानपण. ह्या भावांनी ह्या भयण्यांनी मात्र न्ही आमच्या बाबा जिल्सनान आनी तशें शरणान सांगलें कन्नडांत एक करा म्हणून एक करा म्हणलें. आतां 4 जाल्यो, मान्नी 5वी आतां रेडी जावन आसा. हांव कितें सांगूंक सोदतां गे म्हळ्यार हांवेंच तें पूर्ण दवरलें. हें देणें हें तालेंत म्हजें तें वाडोवंक हांवूच दुसऱ्या रितीन जावं पुरो दुसऱ्या कामांत हांव मेतर जावन आसलो गी. ह्या आळसाय गी नाका पुरो 32 कवळ्यो केल्यात कोणाक दाविद्रान केल्ल्यो खाली 150 किर्तना म्हणजे 300 वयर जाल्यात म्हणलें चिंता आपदोर नांव आसलो गी. देखून म्हाका तितविलें बाबा
तीच वेल्ल्या उपरांत हांवें सोम्या मुखार सूख ओळखून परत सोम्या तुज्या मना खातीर महिमे खातीर हांव गळसिता म्हणून तें देणें गळसिल्या वरें आज स्तुती गायना वेळार ती 4 नवीं कंतारां तुमी वयमू जावं परत तांकां प्रॅक्टीस पूण तुमकां सांगाता म्हणून गायन करूंक वय की न्ही स्तुती करूंक वय की न्ही पळयांनी कितें फळ दिल्ल्या वरवीं तांच्या गायना वरवीं आमकां ताचो प्रतिफळ आमकां मेळ्ळो की ना म्हाका दिल्या देण्या मुखांतर ह्या भावांक दिल्या त्या जानवाय मुखांत आमकां प्रतिफळ मेळटा की ना जर तर ती जानवाय आमी वापरिना तर ती देणी आमी वापरिना तर ह्या ती देणी वापरूंक आमकां जर ती अडखळ्यो आसात तर कोण आतां उत्तेजन ना मात्र न्ही कोणाचो सहकार ना आतां परत्यान आमी कवळ्यो तयार करून सुरू केल्या उपरांत जायतीं जाणां मुखार आयलीं आमी स्पॉन्सर करता म्हणून हांवें सांगलें कोणेंय स्पॉन्सर करचें नाका कोणी स्पॉन्सर करता देखून हांव तयार करिना ह्या फुडां कोणेंय स्पॉन्सर करचें नाका देवूच स्पॉन्सर करता देखून ताका जाय जाल्लो आईवाज घे खर्च घे तोच आमकां दिता म्हणून कोणाय कडेन स्पॉन्सरशीप काण येवंक ना देखून भाव भयणीनो सबार फुटी आमी कितें करता कोणें उत्तेजन दिल्ल्या वेळार आमी परतून जीव जाता ह्या फुडें आमच्या उत्तेजना खातीर आमी राखचें नाका कोणी आमकां काल म्हणटा वारें घालूंक आमी राखचें नाका बदलाक आज देवाचें उतर आयकून आमच्या भोंवतणी आमच्या भितर कितें अडखळ्यो आसात तर आमच्या भोंवतणी कोणी कितें कांटे कुंटे घाल आमकां तें देवान दिल्लें तें देणें ह्या जानवाय ह्या खंयची ती सेवा आमी पूर्ण दवरल्या तर आज ती भायर काडूंक आसा देखून तूं आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया बऱ्यांतली बरी ओपार जेजू दिता आयका मातेवसो शुभ वर्तमान आवस्व 13 आनी वळ 26 वयर कितें बरलां नेराची ओपार देराची ओपार न्ही देराची ओपार न्ही हांगा बसयल्ल्यांक स्त्रियांक तांचो देर उड आसयलो कोण ना आनी केदां देर उड आसयतना देराक सोडा आनी कितें आयका नेराची ओपार नेर म्हळ्यार कितें चलयो न्ही नलयो चलयो बऱ्यो दिसता तुमकां नलयो नलयो अशे थोडे शब्द आमी वाचतना नेर देर म्हणटाना सोपटांक वता आसा नलयो म्हणटाना नलयो चलयो म्हळ्यार हय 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 देखून हो नेर म्हळ्यार नलयो ताची ओपार आनी कितें सांगता देवाचें उतर जेसून तांकां अनेक ओपार सांगली ही ओपार सांगली सर्गींचे राज अशें म्हणयत एकल्यान आपल्या शेतान बरें बी वंपलें आतां उडास दवर शेत कितें म्हळ्यार मागीर जेजू सांगता ह्या शेतांत वो शेत म्हळ्यार हो संवसार म्हणटा देवाचें उतर बरें बी वंपलें खंय आदांवकांनी येवेक रसतना तांणी कशें रसले कोठे जावन रसले की बरें जावन रसले साबारपटी आमकां कळीत ना आदांवक रसतना देवान बरो जावन ताच्या सारक्या सुरपास जावन रसलो वय मू मात्र न्ही येवेक सांगूंक ना हें साबारपटी म्हज्याय मतीक येवना मागीर देवाचें उतर वाचून नियाळ करतना म्हाका आयकलें म्हाका कळ्ळें म्हाका समजलें देवान ही आज्ञा दिल्ली केवळ आदामाक येवं नातिल्ली त्या दाळा आदामाक कशें रसलें एक पटी आयका बरें बी वंपलें ह्या संवसारांत हाडटना म्हणटा तुका म्हाका आमकां समजता उत्पत्ती ग्रंथ आवस्व 1 आनी वळ 26 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 26 आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपासो आनी आमच्या सारक्या मनशाक आमी करूया म्हळें मनशांक न्ही मनशाक एकल्याक दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर्व रानवट मोनसतींचेर आनी धरणेर सतल्या सर जीवदाल्यांचेर मनीस अधिकार सलो म्हणून आदांवक रसयलें वय मू स्त्रियेक केदाळ रसयलें ते मागीर आदांव रसयलें वय मू आदांवक रसयल्ल्या उपरांत देवान ते आज्ञा दिल्ली आदांवाक आमी वाचता 13 वरांत आयका 15 16 17 15 16 17 जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 15 16 17 पृथ्वीर उसवाट दिवंक आकाशार ते दिवे आसूं आनी तशेंच जालें आवस्व 2 आवस्व 2 आनी वळ 15 16 17 जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 15 16 17 सर्वेस्परा देवान मनशाक एदेनाच्या बागेंत ती वसोवंक आनी सांबाळूंक दवरलो मनशाक म्हणटा आदांवक आनी येवेक दोगांयकी दवरना खाली आदांवक मात दवरलें मनशाक ती वसोवंक एदेनान दवरलें आनी मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायलें मनशाक फरमायलें आदांवक फरमायलें कितें फरमायलें बागेंतल्या सर्व रुखांची फळां तुवें खावये तुमी म्हणूना तुवें खावयेत म्हणटा येवं नातिल्ली त्या दाळा
बागेंतल्या सर रुखाचीं फळां तुवें खावयेत पूण पूण बऱ्या वायटाची समजूनी दिता बऱ्या वायटाची समजोनी दिता त्या रुखाचे फळ त्या रुखाचें मात्र फळ तुवें खावंक तुवें नसो. खावंक नजो तुमी म्हणून येवन नातिल्ली थंय येवेक मागीर भोवशे आदामान सांगलें हें फर्मान दिल्लें देवान आदामाक पूण अवस्व 3 आनी ओल्ड 2 कितें सांगता का अवस्व 3 जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 2 स्त्रियेन सरपाक जाप दिली पूण स्त्री हांगा सरपाक जाप दिता बागेच्या रुखाची फळां आमी खावये ह्या बागेंतल्या रुखाचीं फळां आमी खावयेत पूण बागेच्या मदेकात आमी खावयेत म्हणटा सरपाक त्या दाळा आदामा सांगाता ती कुटसाल्या आमी खावयेत पूण पूण बागेच्या मदेकात आसा बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं आ. देवान आमकां सांगला देवान म्हाका सांगला न्ही आमकां सांगला ती तुमी खावंक नसो. म्हळ्यार आदाम तावनी तिका कितें करयेत कितें करूंक नजो म्हणलें सारकें ताणें सांगलां देवाची कितें फर्मान आसा आदामान एवेक सारकी सांगल्या भाव भयणीन खावं नजो म्हणा आमी खावं नजो म्हणा बागेंतल्या मदेगात आसा बरें आनी वायटाचें समजून दिता त्या रुखाचें फळ तेणें व्हडलो कितें म्हणलें आतां ओपार एक पाटी देवान हो संवसार आसतना बरो रचलो एकल्यान आपल्या शेतान बरें बीर ओंपले देखून संवसार म्हणल्यार शेतां ती देवान मनशाक रचतना बरें बी ओंपुल्लें आदामाक आपल्या सारक्या सुरपाय सजोवन ह्या संवसाराक हाडिल्लो देव बरो गी जेजू बरो गी पवित्र आत्मा बरो गी देवाची उतर बरें गी बापाच्या पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या सारक्या सो आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रचलो दळणीची माती काडून मनशाक ताणे केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मनीसा तांणी जायके जीव प्राणी जालो जीवासा म्हजे थंय जीवासा तुझे थंय पण जेवेत ना आमचेत जेजू आयला जिवी जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सोडका देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचतना बरो जावन रचलो हें पाता खंय जावन आयलें त्या अवस्वरान 3 थंय 6 वळ सांगता ऐका जेन्ना देवाचे उतर तांणी तिरस्कार केलें आनी दुस्मनाचे उतर तांणी स्विकार केलें ते दळा नेर आयलो ह्या संवसारांत ऐका उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 3 वळ 6 स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक नजो म्हण देवान सांगलां जाल्यार त्या स्त्रियेक त्या रुखाचें बऱ्या वायटाचो रूख त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक म्हूण दिसली रुचीक म्हण पयलें दिसलें तिच्या दोळ्यांक आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें पयलें दिसलें दोळ्यांक बगलें काळजान पळय न्ही कशें देखून ताची एक फोल तिने काढले आनी केलें मात्र न्ही उपरांत आपल्या पतीक तिने आपल्या पतीक दिलें ओ नेर येवे ती कोणा तो आयलो पयली वळ अवस्व 3 पयली वळ सर्वेस्पर देवान रचल्या सर मनसुती पैकी सरोप भोव हुशार वो सरोप कोण उघड्या पंच्या बुकांत अवस्वर 12 आनी वळ 7 ऐका उपरांत सरकार एक झूज सुरू जालें मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध तो महासर्प कोण तो नवी वळ त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार तो देवसार सरपा रुपार भाव भयणीन कित्याक देवसार सर्पाचें रूप घेता अवस्व 3 वळ 15 सरस्वरा देवान सर्पाचेर शिराप घाला ऐका कसलो शिराप घाला तुझे आनी तुझे मध्ये आणि स्त्रिये तुझे संतती मध्ये आणि तिचे संतती मध्ये दुस्मान काय हांव घालतलो आणि तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतली आणि तू तिचे खोटे खोंस मारतलोय ताजे पयलें गी तूं कितें धूळ खावन
भूमीर सरतलो ती वळवास तवल सर्वेस्पर देवान सरपाक म्हळे तुवें अशें केलें तुवें देखून अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनसती मध्ये हा. तू शिराप पडलेलो शिरा पडलेलो जावं तुझ्या पोटाचेर तू सरतलो वळ्यानेंगी आणि ही सगळ्या जाय की सरपार पार नाडलें कोणे तो महास्वरूप आणि त्याच्या दुतांक भायर सकलं कळ्ळें उडयलें वय मू तो महास्वरूप कोण ताका ताजी वळख सांगता थंय देवाचे उतर रेवल्युशन चॅप्टर 12 वर्स 9 त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार हा. वा सैतान म्हणतात ताकाच म्हणटा देवसार ताकाच म्हणटा सैतान एक नाडुल्लो सरपान न्ही भाव भयणीनो सरपाचेर पडलो शिराप ताचेर न्ही देवसाराचेर सरपार उपार देखून तुज्या पोटार तूं सरतलो दूळ तूं खातलोय म्हणून देखून एक नाडलें सरपार उपार कोणे देवसारान आज हांव नाडलें कोडूल कोणे आत्तां तुमी वाचलें तिने केलें मात्र न्ही तिने आपल्या ती वळवास आवास्वर उपरांत आपल्या पतीकी तिने ते दिले पती तिने दिले आनी थंय बी ओंपलें नेर ओंपलो पयलें सैतानान सरपार उपार येवे थंय तो नेर ओंपलो आनी उपरांत त्याच स्त्रियेन आपल्या दादल्या थंय नेर ओंपलो देखून तो आवास्वर 8:21 सांगता जेनेसीस चॅप्टर 18 and verse 21 कितें म्हणटा ऐका मनशापणांत भुरग्यापणांतूनच मनीस खोटो खंय ऐका जेनेसीस चॅप्टर 8 verse 21 सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमल घेतलो आणि आपल्या इतल्याक तो म्हणालो मनशांक लागून हांव पृथ्वीचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना परतून घालचो ना कित्याक भुरगेपणांतावनच मनशाचे काळीज कोटे जेन्ना खोटो तुजे तें येता तुजें काळीज कोटे जेन्ना वो खोटो देवसार सैतान तुजे भितर आसा तूं कितल्योय रेतीरो कर कितल्यो शिकोवणी आयक कितलेय मागणी कर कितलेय तेर्स कर कितले आमोरी कर कितली नव्याना कर कांय जायना बाबा तुजे भितर तो आसा जाल्यार मनशाचें भुरग्यापणांत मनशाचें कोशेट अंतस्करण खोटें म्हणटा देवाचें उतर आनी तें खोटेपण तुजें तें आसा जाल्यार तुजें थंय तो नेर वाडटा नलयो वाडटात आनी कितल्यो वाडल्यात म्हणून हांगा रितीर केल्ल्यांक कळीत आसा आमच्या जल्मांतावन आमकां सत कळीत जाता पर्यंत कितलो वाडोंक ना कितलो नेर वाडोंक ना आमच्या भितर भोंवतणी देखून सोर येता वडोल कितें वाचलें आतां फाटी याच्या शुभ वर्तमानीक पूण सकड न्हिदोन आसता तसो दुस्मान आयलो आतां वो दुस्मान कोण ताणें दिलां त्या वस्वरांत 39 वळायका मॅथ्यू 13 verse 39 नेर ओंपलोलो दुस्मान देवसार आज ही सता अशें तुमकां समजच्या रितीन आमी सांगतना तुमकां कळना तुमची भुरगीं कित्याक वायटान सांपडल्यान तुजो घोव कित्याक वायटां धरता तुजी बायल कित्याक वायटां धरता तुजी भाव भयणी कित्याक वायटां धरता साबार जाणांक समजना दुस्मान येता सकड न्हिदोन आसतना कसली न्हीद न्ही तुज्या कुडीची न्हीद तुज्या आत्मीक न्हिदेन तूं आसतना ही सता मिस्तर देवाची वळख नासलेल्या वेळार जेजूची वळख नासलेल्या वेळार सतान तुका कळीत नासलेल्या वेळार तुज्या अज्ञानांत म्हणटा आमी ना समजनान तूं न्हिदोन आसतना तुज्या फातकान तूं न्हिदोन आसतना तुज्या नालिसायन तूं न्हिदोन आसतना तुज्या वायटान तूं न्हिदोन आसतना तो येता आनी कितें करता आनी गोवा मध्ये नेर ओंपून गेलो ताजें खाली काम ओंपचें बी ओंपता खोटेपणाचें बी अशुद्धपणाचें बी फातकाचें बी वडण्यो ताळण्यो आशा बी तें बी ओंपून गेलो पालवी फुटून कणसां येताना नेरी दिश्टी पडलो पूण तूं जिवनूच आसा ह्या संवसारांत तुकाच कळना हांव बाळपणार कितलो सादो बळो जेजूनच म्हणा न्ही ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत आमी सर्गींच्या रासांत ल्हाना भुरगीं कशीं आसतात नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत शुद्ध परिशुद्ध वय मग अतिशुद्ध वय की न्ही तरी वाडटाना तो नेर खंय तावन येयलो आमी ल्हान आसतना पळय न्ही भुरगीं जावन आसतना आमचें तें वायट आसलें खोटेपण आसलें वायट चिंतना आसलें वायट दिश्ट आसलें कितें वायट आमी आयकतलें वायट उलयतलें बुरशें आमी उलयतलें वायट आमी करतलें गी कितें नालिसायची जिणी आमी जेतलें वायट साल आसलें गी दुस्मानाचें काम हो दुस्मान कोणी न्ही ह्या संवसारांत तूं आसता पर्यंत हो दुस्मान म्हळ्यार सैतान म्हळ्यार देवसार तो बी ओंपोनूच आसा दुस्मानाचें काम तें तवळ
पालवी फुटोन कंस येताना नेरी दिश्टी पडलो. आतां पळय सिद्धिया तूं वाडत येतना आतां तुका आनी म्हाका आमकां हो नेर दिश्टी पडटा. ल्हान आसतना आमकां नेर दिश्टी पडना. ओम पुल्ल्या वेळार आमकां नेर दिश्टी पडना. तो किर लायल्ल्या वेळार तो व्हड जाल्ल्या वेळार या गोवाच्या झाडां सांगाता तोय वाडोवन आयिल्ल्या वेळार मात तो आमकां दिश्टी पडटा. आनी तुमकां पयलेंच कळयलां हे कारुकाचें फळ तुमी खावंक नजो. बरें आनी वायटाचें समजून दिता वय वय की न्ही. रुखाचें फळ वो रूख म्हणटाना तुजें थंय वो रूख वाडटाना मात तुका दिसता बरें कितें वायट कितें. आतां ह्या अंतार तुज्या ह्या प्रायर तुका वायट कितें बरें कितें म्हणली समजून आसा की ना. आसा की ना. हर एकल्याक आसा. कोणी सांगनातलें तुजें कशें सांगता. तुजें अंतस्करण सांगता. सामको हेरां मुखार आमी लिपयता आनी म्हळ्यार आमी भगवंत म्हणल्या बरी पवित्र म्हणल्या बरी आमी दाखयता. पूण हर एकल्याक तांचें कशें देखून हांवें तें कंतार केलें. बक्षी म्हाका मोजी जिणी बक्षी म्हाका मोजी कानी बक्षी म्हाका अंतस्करणी बक्षून पवेत कर. बक्षी म्हाका मोजी जिणी बक्षी म्हाका मोजी कानी बक्षी म्हाका अंतस्करणी बक्षून पवेत कर. काकळोत कर काकळोत कर सौम्या काकळोत कर काकळोत कर काकळोत कर क्रिस्ता काकळोत कर. सोर येता आनी त्या दाळा कितें करता ते वावराडी तवळ धन्याचे वावराडी येवन ताचे लागी म्हणाले धन्या तुज्या शेतांत तुवें बरें बी वंपले न्हय तर तांतूं नेर खंय तावन आयलो. आतां ह्या शेतांत सगळ्या संवसारांत देवान वंपलें बरेंच सगळें बरें. देवान तें पळयलें ताका बरें दिसलें केलें ताका बरें दिसलें वय मू. कितें ताका पाठ दिसलें आसा पाठ दिसलें आसा. पूण एक ताका पाठ दिसलें आसा. उत्पत्ती ग्रंथ 6 आनी 5 आनी 6 मनशाक रस इल्ल्या खातीर तो सुरसुरता. ऐका जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 5 and 6. जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 5 and 6. पृथ्वेचेर मनशाचे कोटेपण सोडून येतले. पृथ्वेचेर मनशाचे कोटेपण सोडून येतले आनी ताच्या काळजांत खोटी चिन्ना शिवाय ताच्या काळजांत खोटी चिन्ना शिवाय हेर कितेंच गोळानातलें ते पळोवन सर्वेस्परान पळयलें आपणे मनशाक रसलो म्हणून सर्वेस्पर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो. आपल्या काळजांत तो कळवळलो. सरस्पर सुरसुरता तुजें म्हजें आमचें कोटेपण पळोवन सरस्पर सुरसुरता आनी ताच्या काळजांत तो कळवळटा. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रसलो. देवान म्हाका रसला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कोडीन मोजा बोरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुरत्व मोगासो कुडमोजी देवाचें मंदिर मन मोजें शांतीचें भांडार काळजान मोजा करता बेडा आत्म्यासो दिला. देव सुरसुरता. देव तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलें कोटेपण पळोवन कळवळटा. देखून तांकां वावराड येतात. तांकां पळोवंक जायना तो नेर नलयो गोवा मदें. धन्या लागीं विचारतात आमी तो उमटून काडूंगी म्हणटाना धनी कितें म्हणटा. धन्यान जाप दिली एक दुस्मानाचें काम जायचें. आनी दुस्मान कोण म्हणून आतां तुमी आयकलें. देवसाराचें काम हें सैतानाचें काम हें. हांगा पोरुस जाली ती हांगा सुटकेची रेतर ह्या 5 दिसांनी हांगा आसल्या रेतिरांत आसल्या 24 जाणांक सारकें कळना देवसाराचें काम तें. हर एका ताचें वायट खोटेपण अशुद्धपण मेळ्ळें सर ताचीं पातकां चिंतनांनी भोगणांनी करण्यांनी दिश्टीन आयकोन जिबेच्या उलोवण्यान हाताच्या करण्यांनी पांयाच्या मेटांनी ह्या तुज्या साली वरवीं केल्लीं आदारलेलीं सर पातकां वो नेर तुजें तें आसल्या वरवीं हें बी तुज्या दुस्मानान तुजें तें ओंपल्ल्या वरवीं. देखून धनी कितें म्हणटा आतां काडूंक वचनाकात तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुवे. आतां नोलयो काडयांगी म्हळ्यार पळया न्ही आतां हें कितें कोणा विशयांत शेत कितें संवसार न्ही तूं आनी हांव गोवंगी नेरगी म्हणल्यार आतां सवाल. ह्या संवसारांत सर लोकां मदें तूं गोवंगी या तूं नेरगी म्हणल्यार सवाल. शेत कोण संवसार. तुजे मदें म्हजे मदें आमचे भोंवतणी बरे आसात कोटे आसात पूण तूं बरो गी कोटो गी म्हणलें सवाल.
देखून आमी सबार फुडें म्हणटा कोट्यांक कित्याक दवरलाय देवा खाण उडे म्हणणगी तेन्ना धनी कितें म्हणटा ना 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 आतां आपणे नाकात. तो म्हणालो नाका नेर बुड्डिताना सांगातच तुम्ही गोवी उमटी देखून आब्रामान देवा मुखार येवन सर पडोन म्हळें नगी 50 जाण आसल्यार 40 जाण आसल्यार हे ना 45 आसल्यार या 40 आसल्यार 30 आसल्यार 20 आसल्यार निमाणे 10 आसल्यार आशिल्ले आशिल्ले नातिल्ले हांगा पळय देवाचे कितें म्हणटात पळय आपल्या भुरग्यां खातीर कोट्या सांगता बरें आनी नासावन जो म्हणून हांगा धन्या मुखांत या ओपारी मुखांत म्हणटा रावा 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 आतां सुमटूंक वचनाकात कित्याक म्हळ्यार देवाच्या क्रोधा वरवीं जावं कोट्यांक नास करून उडयतना जायते जाण बरें नास जावन वयतात गोवी नास जावन वसात म्हणलो अर्थ देखून लुवन पर्यंत दोनी लुवन पळयान दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा देखून सोडलां देखून साबार जाणांका आमकां बऱ्यांक न्ही सवाल आसले वयमू त्या सवालाक जाप हांगा आसा संवसार कितें तें खंय थावन आयला संवसारार कोट्टेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण खंय थावन आयला संवसारार कोट्टेपण खंयसर पावला आमचे मनशा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं. देखून ह्या संवसारांत कित्याक कोट्यापण आसा म्हणल्यार आतां तुका म्हाका समजायचें देवान तें वाडोवंक सोडलां. बरें आसात कोटे आसात पूण एक वेळ येतलो केदाळा लुवणेचो वेळ येतलो तेदाळ लुवणे वेळार लून तेल्यांक हांव सांगतलो सांगतलो पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. देखून संवसाराच्या अंता वेळार पयलेन हे कोटे नास जातले भियेनाकात आनी बऱ्याक देव उखलून व्हरतलो. एकच बडी सगळ्यांक नाश करचो ना केदाळ संवसार अंत येता पळय तेदाळ पयले अंत जातालो कोणाचो कोट्याचो अनीत आदारतल्यांचो कोट्यापण आदारतल्यांचो नाश पयल्यान जातालो आनी उपरांत जॉबा बरी कोण नितीवंत आसले प्रामाणीक आसले या कोण निर्दोश आसले तांकां देव आपल्या गोपांत आपूण व्हरतालो. आयकोन हांगा तुमी मातयेवाच्या वांजेलांत वचो 25:40 तावन मॅथ्यू चॅप्टर 25 40 कितें म्हणटा मॅथ्यू 25:40 राय तांकां जाप दिवन म्हणालो सतच हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदले एकल्याक केले ते म्हाकाच तुमी केले. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटा उजव्याक आसलेल्यांक म्हाका केलें तुमी म्हाका केलें ल्हानांक कितें केलें तुमी म्हाका केलें दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा निकाळा म्हजे ताव न्हू म्हजे दोळे मुकले शिरा पडलेल्या न्हू देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान पळयांनी बऱ्यांक आनी कोट्यांक तो विंगड करतलो आनी बऱ्यांक तो आपल्या राजान घेतलो कोट्यांक तो म्हणलो निखाळ आंगाचे देवसराकान ताच्या दुतांक तयार केल्या त्या ससनाच्या उज्याक आनी हांगा कितें म्हणलां अंत काळार कितें जातलें लुवणेच्या वेळार पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा उज्यांत लासोंक तो पेंड्यो करा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत बरा. देखून आतां हें उतार आयकला उपरांत आमी गोव जायचे की नेर जायचे की म्हणलें सवाल. कोणी तुका गोव करिना कोणी तुका नेर करिना दुस्मान तुका नेर करता जेजू तुका गोव करता. जे चेकोटान तूं आसाय तूं गोव सैतान चेकोटान तूं आसाय नेर नल्यो. देखून तूं गोव जावन आसत जाल्यार मुखल्यान तूं वळींत जेजू आनी एक ओपार दिता सासवाची ओपार तूं वैगिनेंगे आतां आमची परिक्षा जाता ती आतां ओपार वयमू आतां उरल्यो 2 ओपारी आहात पळय तातूंत तूं आमची असली आतां आमकां दिसून येता आमी गोवंगी नेरगी म्हण आतां कळटा. ऐका सासव्याच्या बियाची ओपार आतां सासवाच्या बियाची ओपार अनेक तुका आनी म्हाका या शेत म्हणल्यार संवसारा काडटना हांव आनी तूं आमी सासवाचें बी हें उडास दवरा. तुज्या म्हणजे आमच्या आवयच्या कुसव्यान तुका म्हाका आमकां दवरतना सासवाच्या बिया बरी म्हण चिंत
आता आवयच्या कुसव्यान 9 महिने वाढलोय, जल्मून बाहेर आयलोय, चिंते नका तू मला गोडो झालोय म्हणून. त्या सासवाच्या बियाची ती वाढावळ. संसार आयिल्ल्या तक्षण ती रावल्या जाल्यार फळ दिनासन उरल्या जाल्यार आमी आनी की भाव भयणीनो तो गोव न्ही. देखून ह्या सासवाच्या बियाची वापर जेजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता. अनेक उपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचे रास सर्गींचे एक रास. मनशान आपल्या शेतांत ओंपलेल्या एक सासव्या बिया बरी. ओंपलेल्या एका ल्हानशा सासवाच्या बिया बरी. निजाय की ते बी सर्व बियांपैकी ल्हान जावं पुरो. हे सत जाणा जाताना तुका आनी म्हाका आमकां कळायचें जेन्ना जेजूची तुका वळख जाली ह्या सासवाच्या बिया बरी ल्हान. इल्लोसो बाबा इल्लीशी जाणवा, इल्लीशी समजून, इल्लीशी कितें म्हणटात किरलाला मात्र. हें सासवाचें जड म्हळ्यार भावार्थाचें जड, हें सासवाचें जड म्हळ्यार मोगाचें जड, हें सासवाचें जड म्हळ्यार कुरपेचें जड, हें सासवाचें जड म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें जड, हें सासवाचें जड म्हळ्यार सर तरेच्या बऱ्यापणाचें जड. ते ओमताना ल्हानशें बी पूण व्हड जाताना पूण वाडटस सर्व जडां प्रास ते व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी गोंटेर बांदतात. तुजे थंय येवन ते आसरो घेतात, आपणाचे गोंटेर बांदतात म्हणल्यार तांकां थंय रक्षण मेळटा, तांकां थंय तुजो आदार मेळटा. तुज्या गोंट्यांचेर ते कितें बांदतात, ताच्या खांदयांनी गोंटेर बांदतात. गोंटेर बांदतना सासवाचें जड नास जाता की आसरो जाता. आसरो जाता वय मू. हांव म्हणतो आमी कितलो आसरो जाल्या. हांव आमच्या भावार्थी जिवितांत वाडोवन कितल्या जाणांक आमी आसरो जाल्या. आमच्या मोगांत आमी वाडोवन कितल्या जाणांक आसरो जाल्या. आमच्या बऱ्यापणांत वाडोवन कितल्या जाणांक आसरो जाल्या. तुज्या शेगुणांनी कितल्या जाणांक आसरो जाल्या. तुज्या भक्तीक जिवितांत कितल्या जाणांक आसरो जाल्या. तुज्या मागण्या जिवितांत कितल्या जाणां आसरो जाल्या. वैज्ञानिकी बी जावन तशेंच तूं कितें म्हणटात भुमींत तशेंच आसा गी वाडलांगी म्हणलें. देखो भाव भयणींनो जेजू अशें आयल्या उपरांत जाक्यो मोटवो वय मू कुळ्ळा वय मू कुण तपासको वय मू जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत मुर्ती चिक्कदादो कीर्ती दोड्डादो वय गी न्ही. आज जाक्यवाक सगळ्या पवित्र पुस्तकांत स्थान आसा मान आसा गी ना. ताणें केल्लो त्याग सॅक्रिफायस उखलून धरला गी ना. जेजूक केल्लो स्वागत थंय बहिरंग जाला गी ना. तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय जालाय. फळ वो रूख जावचें म्हळ्यार हें किरलोन व्हड जाला. आनी की कोणाकी आसरो ना, कोणाकी तुजो आदार ना, कोणाकी तुज्या वरवीं जेजूची येवची वाट उक्ती जावना, कोणाकी तुज्या मार्फत जेजूची वळख जावना. कित्याक जावं पुरो तूं नेर जावन आसाय देखून. तूं गोव जावन आसलो जाल्यार खंडीत जावन आनी त्या गोवाच्या जडा भोंवतणी आसलो नेर तुवें काडलाय तर खंडीत त्या गोवाचें जड व्हड जाता मात न्ही. पालवी येता, कणशी येता आनी वेळ येताना कणशी पिकोवन फळ दिता. देखून आज सबार आमी सासवाच्या बिया बरी भिंत जावन उरल्या. जड जायचे भाव भयणीनो, जड जायचे न्ही, जड जायचे, किरलाचे, रूख जायचे, फांट्यो. आतां एकच फांटो न्ही, खंयचो एकच फांटो आसलो रूख पळयला तुमी. खंयच्याय रुखा आसूं जावन खंयच्याय रांदो आसूं खंयच्याय फळां आसूं वय मू ताका रुखा कितें फांटे येतात की ना. देखून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लीं कितलीं देणी आसात, कितलें तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लीं जानवाय आसा, कितलें तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लो अनुभव आसा. हे फांट्या भाव भयणी ह्या फांट्या मारिपात, ह्या फांट्यांनी विविध तरांनी जायत्या आकाशाच्या सुकण्यांक गोंठ्यार बांदूंक अवकाश जायची. उबोवन वेचांक एक थीर. आतां आकाशाची सुकणी म्हळ्यार गोंठ्यार बांदल्या उपरांत ती खंय आसा, गोंठ्यारांत आसतात की भोंवन आसतात. सांगा. आतां गोंठ्यार म्हळ्यार कितें, तूं जेजू म्हळ्यार गोंठ्यारांत आसाय तर आनी ती भोंवन आसली पुराय यस तुज्या जिवितांत येवन गोंठ्यार बांदता जाल्यार ती सोम्याच्या एकवटांत येवंक वाट उक्ती जाता. आमी कितल्या जाणांक हाडलां सोम्या थंय. तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाद्वारे, तुज्या म्हणजे आमच्या ह्या सोम्याक वळखल्या घडयेता न्हू आमच्या बऱ्या जिविताद्वारे कितल्या जाणांक सोम्या थंय हाडलां. जायतीं जाणां आमी फळ दितेलीं आसलीं, फळ दिवचें आमी रावयलां. आमी तुमकां म्हजो दाखलो दिलो न्ही. जर तर आतां हे भाव आसात आनी थोडे तयार आसत जाल्यार हांव पुरो उतार दिवचें रावयल्यार फळ दिवचें हांव रावयतां.
तुजे वरी कितें जावंक आसा, कसलें काम जावंक आसा, कसली सेवा जावंक आसा, तूं करिनासतना सोडलें तुवें रावयलें, फळ दिनाय तूं. हाजें लेख तुवें दिवंक आसा. खाली भावान तो उल्लेख केलो न्ही, धरणीक भार शिताक खार जायनाका म्हणून. कळटा म्हणून धरणीक भार आनी शिताक खार म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या गुस्ताचेर आमी जियोवचें. हाजे पयलें भावान एक बरो दाखलो दिल्लो न्ही. आवय बापायन बरें शिकयलां, व्हडलो जाला, डॉक्टर दुसरो जाला, इंजिनियर तिसरो, मात कांय शिकनासतना घरांत आसा म्हणटना हे क्लासाक गी घरा सोमारी कितें म्हणटात आलशी, हे बरें काम करून तुका पोसतात गी. ना ना ना, ते शिकल्यात मात ते काम करिनात, वो कुलीचें काम कर तांकां दोगांकी पोसता, आमकां आवय बापाय पोसता म्हणलें. आयकूना तुमी? हे ल्हानशें बी फळ दिवचो रूख जाला आनी ते दोगी गर्वान हंकारान फळ दिनासतना ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ, ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ. ಈಗ ನಾನು की ल्हान झाडां जावन आमचे इतल्याक आमी जियेता हंगी. आज एकल्या जेजू वरी पळय सगळ्या संवसारार कितलें बरेंपण आयलां पळय. एका जेजूच्या शिसा वरी कितलें बरेंपण संवसाराक आयलां पळय. एका जेजूच्या पाटलावदारा मुखांत कितलें संवसाराक बरेंपण आयलां. एकलें चिंतून पळया. जायत्यांनी वायट केलां वय मू, पूण बरें केल्लें नात गी. जेजू पाटलाव केल्लें नात गी. जेजू उजवाड जावन आसल्या बरें त्याच रितीन तो उजवाड आपणावन हेरांक उजवाड जाल्लें नात गी. देखून अशें हाजो अर्थ वो ल्हान बी जावन तूं धरणीत तूं लिपोवन रावा नाका, या पूर्ण रावा नाका. बदलाक वाडा जाय तुज्या फांट्यांनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन गोंट्यार बांदून तांकां आसरो मेळा जाय. ही ओपार. आनी खमीराची ओपार जेसून तांकां अनेक ओपार सांगली. सर्गींचे रास एक स्त्रीयेन 3 कळश्यो पिठान भरशिल्ल्या खमीरा बरी. हांव आनी तूं आमी पीठ म्हळ्यार समजता मग, पानपाळ्याचें पीठ म्हणची ती पुगताय. पानपाळ्याचें पीठ पुगताय. देखून 7 जाणां सलीस जाल्यांत. पीठ तांदूळ वाडटात आनी पानपाळ्याचें पीठ करतात, तक्षण भाजून खातात. वय मग जालें. कितलें जाय तितलेंच वय मग. पूण पोळ्यांचें पीठ, इडल्यांचें पीठ, आपांचें पीठ, आपें करचें पीठ पुगचें म्हळ्यार कितें? क्वॉन्टिटी बरी गत्ता तुका केला मात्र न्ही, समजून आसा. आसल्या बरी तशें न्ही. घाला एक पाव पीठ, एका पावाच्या तांदळाचें पीठ जावं पुरो इल्लेशें तोपल्यांत. तातूंत कोमीर घालतना कालदें तोपलेंगी, अर्दें तोपलेंगी, चड वेळ दवरल्यार कितें जाता? वाव. ही कोमीर कोण? तूं आनी हांव आमी जायची कोमीर. ह्या संवसारांत पीठ म्हणल्यार मुस्त आसा. तांचे जिवीत आनी की पुगोवंक ना. जिवितांत कांयच परिवर्तन जावंक ना. हांवें आनी तुवें आमी जायचे कोमीर म्हणल्या भशेन आमी वाचता माथ्यावाच्या वांजेलांत वचो 5 आनी 13 आनी 14 एका मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 13-14 थंय 2 दाखले दिल्यात, मीठ आनी उजवाडा विशयान. ऐका, तुम्ही प्रत्वेचे मीठ मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका करसान दिवची. आता मीठ तुम्ही वापरतात की ना? आता खंयच्याय कडयेक जावन दी, नुस्त्याक जावन दी, मासाक जावन दी, मासलेक जावन दी, रांदवेक जावन दी, आमी रांदिल्ल्या खंयच्याय जावन दी. आतां खंयच्या पोळ्या पानपल्ल्या केल्यार ताका इल्लें मीठ घालीचें की नाका? 1 सेर तांदळाक 2 सेर मीठ घालतात तुमी. वय मग लोणच्याक सय तितलें घालनात. आंबे ह्या पानपणस ह्या काळें काणां कांडी कातन, ह्या काळें करमालां कातन घाल्यार उदकांत तितलें घालता ते. अर्थ कितें? रुची ते कितें? तुवें आनी हांवें आमी जायचे प्रत्वेचें मीठ म्हणटा. वास मीठच तुम्ही प्रत्वेचे मीठ मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका करसान दिवची? आमी हेरांच्या जिविताक रूच दिवचें तसलें जायचें. जायत्यांची जिवितां कितें जाल्यांत? टेस्टलेस जाल्यांत.
आतां पळय आनी हांगा रितीर केल्या तुमकां 24 जाणांक हांगा 5 दिसांनी तुमचे टेस्टलेस आशिल्लें वेस्टलेस आशिल्लें जिवीत आतां देवाच्या उतरावरी टेस्टी जाला ना टेस्टी जाला ना कोणें केलां पळयांनी देखून तो म्हणटा ताजे बरी हांवें आनी तुवें आमी जायचे ते हेरांच्या जिवितांत तांकां रूच दिवचें तसलें मीठ आनी मुखली वळ तुम्ही संसाराचो उजवाड आमी जायचे काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड आनी उजवाड दिवो पेटोवन कळशे बंदा दवरिनात दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोन उराना कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे बंदा दवरिना बगार घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटो न्हय आमी जायचे उजवाड जेजून ताकाच म्हणा न्ही जॉन 8:12 हांव संसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना वय ताच्या फाटल्यान गेल्यार आमी काळोखांत आसा उजवाडांत आसा देखून तुज्या फाटल्यान आसले येतले न्ही कितें काळोखांत आसाची उजवाडांत आसाची तरी तुवें हेरांक काळोखांत आसल्यांक खंय वरीचे उजवाडाक वरीचे तसो उजवाड तुवें जायचे देखून पोंदा दवरूंक वयर दवरूंक एकल्याक मागनी सगळ्यांक दिसचें बरें दिपास्तंभा पळयला आमी तुमी दिपास्तंभा कापू दिपास्तंभा हांगा सुरतकाल दिपास्तंभा पळय लायट हावस दोरयांत कितले पयस आसल्यार हळे हांगा हळे सुरतकाल हळे वचत जाल्यार हें डायरेक्शन ओ दिक्कू दरीजे म्हणून वय मू कापू पावत जाल्यार थंयचो लायट पळोवन थंय पावाजे म्हणून वय मू तरी तूं आनी हांव आमी उजवाड जातना उजवाड म्हणल्यार देवा सशी वचोंक उजवाड म्हणल्यार जेजू सशी वचोंक उजवाड म्हणल्यार पवित्र आत्म्या सशी वचोंक आमी हेरांक उजवाड जायची हाजो अर्थ कमीर म्हळ्यार तशें कोणायच्या जिवितांत तरी आमी तांकां बऱ्याक पडाचे भाव भयणीन तांचें तें जिवीत हाडचें तसलें तांकां एक नवी वाट दाखोवचें तसलें पुडारी म्हणटा आमी पुडारी म्हळ्यार कितें वाट कळीत नासलेल्यांक फुडें वच पाडारी म्हळ्यार तुंय पाड जाल्यार हेरांकी तुंय नलियो तुंय नेर हेरांकी करताय नेर आनी देर अर्थ देखून तो त्या कंतरान वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक कृपा दी जेजू बरें करूंक हर एक देसा उजवाड दी जेजू खोशी तुजी स्विकार करूंक जन्वाय दी जेजू भक्तीपोनी जियोंक म्हाका बेसांव दी जेजू आनी विश्वासपोनी फाटलाव करूंक उर्बा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो कर म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो हिरो वय की न्ही जेजू कॉल केल्या आनी कोणाचो फाटलाव करता तुमी जेजू फाटलाव करता ताजे वर्थ कोणी आसाय बरो कोणी आसाय उत्तम कोणी आसाय अत्युत्तम कोणी आसाय सर्वोत्तम कोणी आसाय परमोत्तम कोणी आसाय पळय रे ताचे बरी देखून तुका आनी म्हाका आमकां तेंच जावंक ताणें उलो दिला खमीर जावंक उलो दिला आनी मुखली ह्यो अश्यो ओपारी कित्याक उलयता म्हणटा ते ह्यो सर संगती जेजू ओपारींनी लोकां लागीं उलयलो ओपारी विणे तांचे लागीं तो उलयनातलो अशें पूर्ण जाले प्रवाद्या मरिफात सांगले ते ओपारी वापरून हांव उलयतलो संसाराचे स्थापनेत हांव गुपीत आसलेल्यो संगती हांव परगट आतां वापरचो अर्थ समजून घेया आनी गुपीत आसल्यो संगती आतां आमकां उगडाप्यो जाल्यो की ना हांवें तुमकां म्हजे विशयांत सांगलें 1995 1995 इस्वेंत सप्टेंबरांत म्हजें तें अभिशेक तेलावणी जाली माकणी जाली सप्टेंबरांत आनी ताजे उपरांत ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर 3 म्हयने हांव त्याच रितीन दिल्ल्या भावां सांगात हें तेणें वचून आसलो काली म्हजी साक्ष दितलो बाबरताची साक्ष दितलो आनी तांचे खातीर बसून हांव वाचतलो कशें आज बाबा रोशनान वाचलें बाबा स्टॅनी खातीर तशें हांव मायकान येवन ते लायक भाव जाल्यार हांव एक येजाक जावन मायकान येवन हांव उतार वाचतलो देवाचें उतार वाचतलो आनी 6 म्हयने अशें मागीर रितीन नातलेल्या वेळार चड आनी चड वेळ हांव दिमेर पडोन साक्रामेंता म्हाका मागोवन आसतलो आनी म्हाका देवाचें उतार आमी वाचतना ह्या ओपाऱ्या मारी पातत हांव म्हाका समजतालें म्हळ्यार कोणी दिल्ले दाखले गी दिल्ली घडिता गी त्या वरवीं पूण एक दीस 6 म्हयन्या उपरांत हांव हातूं आसतना मागण्यार आसतना देवान म्हाका एक उतार दिलें म्हाका आजून उडास आसा जुवांस वांजेला वचो 16:25 जॉन 16:25
कितें म्हणालो ऐका. ह्यो संगती ओपारी मरिफात हांवें तुमकां सांगल्यो. सांगल्यो. पूण येतलो एक वेळ जेद्वा हांव ओपारींनी उलोवचो ना. बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशांत हांव तुमचे लागीं 6 उलयतलो. म्हयन्या उपरांत हांव सांगता खंयचें उतर वाचल्यार म्हाका ओपाऱ्यांची गणितांची दाखल्यांची गरजच पडोंक ना. 6 म्हयन्या उपरांत हांव जेन्ना उतर वाचतलो निजाय की डायरेक्ट म्हाका संदेश मेळटलो. आणि त्याच अवस्वरांत तुम्ही वाचा अवस्व 13 मॅथ्यू 13 वर्स 10. शिशी पुढे येवन जेजू विचारतात तू कित्याक ओपाऱ्यांनी उलयता म्हणटा. जेजू कितें सांगता ऐका. मॅथ्यू 13 वर्स 10. उपरांत शीस फुडें येवन जेजू लागीं शीस विचारी पुढे येवन लागले, जेजू लागीं विचारी लागले तू तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयता. तांच्या लागीं पळय गे लोकां लागीं तू ओपाऱ्यांनी कित्याक उलयताय. ताणें तांकां जाप दिली. आतां कितें सांगता. कित्याक म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला. तुमकां फावो जाला. तुमकां ओपारींची गरज ना. तुमकां धाकल्यांची गरज ना. शिसांक सांगता जेजू. आतां तुमकां म्हळ्यार तुमकां न्ही आपल्या शिसांक जेजू सांगता आसलेल्यांक जेजूक वळखल्ल्यांक जेजूक सत मानतल्यांक जेजूक स्विकार केल्ल्यांक ओपारींची गरज ना. पूण तांकां फावो जावंक ना. हेरांक ते फावो जावंक ना देखून तो ओपारी वापरता. आतां मुखार वास. जेजू नेराचे ओपारीचो अर्थ सांगता. तितल्यार लोकांक धाडतस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताची शीस ताचे सरशी येवन थंय तुमकां सांगची गरज ना म्हळ्यार हांगा नेराची ओपार सांगता हांकां समजूंक ना. कोणाक देखून जेजूच्या फाटल्यान गेले. आतां जेजू घरा गेलो आनी शिशी ताच्या फाटल्यान गेले. शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. देखून तुमकां थोडे फावटी तुमी वाचतना समजूंक ना. हांगा इल्ल्या वेळार इल्ली सोडून सांगता आमी ते दाळे समजना. तुमी 5 दिसांची रेतीर केल्ल्या वेळार 19 रेतीर एकाच टॉपिकाचेर तुमी आयकल्ल्या वेळार सगळें सोडून तुमकां देव सांगता. देव खाली शुक्राराचे रितीर करून बसल्या जायना. या सोनवाराचे रितीर करून खंय वर्सां एकट्यायला पावना. हांगा शुक्राच्यो 3 शिकोण्यो सोनवारच्यो 3 शिकोण्यो हप्त्यांत 6 शिकोण्यो आसल्यार पावना. देखून गुंडायेन आतां भावार्थाची रितीर आसतना भावार्थाची सर सतां त्या रितीरान तुमकां उगडापीन जातात. भितरली पेकोनी म्हणटा जीवाक संबंद जाल्ली सर विशय तातूंत तुमकां कळीत जातात. आतां सुटकेच्या रितीरान संपूर्ण तरान सुटका म्हळ्यार कितें देवसाच्यो कुतांत्र्यो कुयुक्त्यो रहस्यां आनी ताची शिंत्र्यो कितें सगळें तुमकां समजता. आतां वाडावळच्या रेतीन तुमच्या आत्म्याची वाडावळ कशी जायची संपूर्ण गुंडायन तुमकां समजता. ताच्या पयलीं तुमी कितलेंय वासा तुमकां समजूंचें ना भावा भयणी. हांगा जेजू सांगता. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो बरें बी वमता तो मनशापूत. मनशापूत जेजू बरें करूंक आयला. ताणें ओंपुल्लें उतार जावं दी. ताजी कितें म्हणटात साल जावं दी. ताजी देख जावं दी. बरें बी जेजू ह्या संवसारांत कितें ओंपून गेला. जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो जियेलो वावुरलो बरें करून मोग केलो आमा सर्व. जेजून ह्या संवसारांत आसतना केल्लें एक वायट सांगा म्हाका. एक तरी आसा जाल्यार सांगा. देखून तो आई भावीन कातावीन पत्कावीन निर्दोशी निष्कळंक पवित्र भाग्यवंत शुद्ध परिशुद्ध अतिशुद्ध बऱ्यांतलें बरें बी भावा भयणीन. बरें बी मनशापूत वमता. शेत म्हळ्यार हो संसार. शेत म्हळ्यार हो संसार जेजू सांगता. बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. म्हळ्यार सोमा सांगलें. गो म्हळ्यार राजाची भुरगीं. नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. आनी सैतानाची पिळगी कोण. जुवां समाजाला वचोर 8 वळ 40 सांगता. सैतानाची पिळगी तुमी म्हणटा त्या साजू सेवांक परिजेवांक आनी शास्त्र्यांक जेजू जॉन 8:44 ऐका. देवसराची पिळगी. देवसराची पिळगी तुमी. आतां देवसराची भुरगीं कोण ऐका. तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे कोण सैतानाच्या अपेक्षा प्रमाणे योजना प्रमाणे जियेता तो सैतानाचो. सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार. पळया न्ही सैतानाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेता. वय मो 1 John chapter 3 verse 12 कितें म्हणटा काही ना विशयांत. 1 John chapter 3 verse 12. आमी काही ना बरी जायना. काही ना बरी जायना. तो सैतानाचे पक्ष. कित्याक तो सैतानाचे पक्ष. तो आपल्या भावाकच ताणें कित्याक तो सैतानाचे पक्ष. सैतानाच्या अपेक्षा प्रमाणे ताणें ताच्या भावाची खून केल्या. ताका जिशी मारला.
हांगा जेजू तेंत म्हणटा सैतानाची पिळगी तुमी तुमच्या बापायची अपेक्षेप्रमाणे ताच्या चलो. अपेक्षा कितें डिस्ट्रॉयर नास तुझ्या बापायच्या अपेक्षा पर्यंत जिवंक तुमकां खुशी सुरवेर तावनूच तो एक खुनीगार गुन्हेगार तो केदींच सताचे पक्ष स्वताचे पक्ष एकतो ना ताचेकडे सत म्हणले ना सत म्हणल्यार ना तो फोट फोट उलयताना आपल्या सैमा प्रकारे सैमा प्रकार तो उलयता कित्याक तो फोटकिरो फटीसोस बापय पळया न्ही सैतानाची पिळगी म्हळ्यार कोण कळ्ळें मग कितल्यो फटी कितलो अन्याय कितले अनित कितें वायट कितें बुरशें कितें सकट देखून गोवन जावन आसल्या संवसारांत आसल्या तुज्या भोंवतणी नल्यो आनी नेर आसा जाल्यार साबार रितीनी हांगा सुटकेच्या रितीन सगळें कळ्ळां वडोल भावान जायते हांगा देवाच्या उतर काण दिला खोटेपण आदारतल्यांक वसा म्हज्या दोळ्या मोकले म्हणटात कितें वायट आसा मेळ्ळें आसा अशुद्धपण आसा मात्र न्ही आज तुज्या भोंवतणी तुका वाडोवंक कोण सोडिना लोकांच्या वांजलांत वचून 21 वळ 34 तावन 30 आनी 6 पर्यंत लूक चॅप्टर 21 वर्स 34 to 36 कितें बरयलां पळया ह्यो पर्यंत नल्यो नेर आनी की आमी गोवन जावन वाडोवंक सोडिना फोळ दिवंक सोडिना वो नेर कितें म्हणलें आयका तुमचेरच सत्रायसो दोळो दवरा तुमचेरच तुमी सत्रेसो दोळो दवरा फेस्ता मार्चांत आमाल पिवानांत आणि हे जिनयेच्या राटावळींनी जिनयेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाट्टी जाता जेन्ना तुजी म्हजी आमची अंतस्करणां दाट्टी जाता तर कमिरा बरी आमी पुगाना ह्या म्हणटा सासवा बरी आमी वाडाना मात्र न्ही गोवन जावन आमी जियेना वास आणि तो दीस चिंतेनातलेल्या वेळार पास पडलेले बरी तुमचेर येत संसारांत जियेतले सुमेस्त मनशाचेर तो दीस येतात ओडलो संसाराच्या अंत काळार म्हणून ओडो आयकोना गोव आनी नेर विंगड करतले म्हणून येतलोच तो दीस देखून भाव म्हणे कसलो नेर तुजे भोंवतणी आसा आमी वाचता न्ही त्यात ओपारेनंत सांगला मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 7 पयलें आयका वमताना थोडे कांट्या झटकुटा मध्ये पडले म्हणून सांगता देवाचे उतर एक मॅथ्यू 13 वर्स 7 हेर थोडे कांट्या झाडामध्ये पडलेले ते आणि कांट्या झाडा वाटताना ताका तांणी चिरडून मारले आनी तुझ्या बावार्थांत वाटताना कोणे तुका चिरडिला कोणे तुका मुड्डिला कोणे तुका बरें पिकाले म्हणटात पिंटा येयला आनी त्या विशयांत अर्थ कितें आवस 13 वर्स 22 आयका मॅथ्यू 13 वर्स 22 ताजो अर्थ कितें जो कोण उतर आयकताय शुक्राचे सोनवारचे 5 दिसांक वस्त रितीन ते आयकताय युट्यूबार आयकताय वन इन क्रायस्टांत आयकताय परतन आयकताय पूण संसाराच्या राटावळींनी उतर आयकल्या उपरांत तूं बिझी संसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बुलीन आनी तूं आसा बिझी धनाच्या तूं बुलींत आशेवन म्हणटा ग्रेस काय दुडू बंगार ग्रेस पदवी अधिकार ते चिडता खंडीत चिडता तुका बरो गोव जावन देवाक मानवाची जीव खंडीत तुजो वो कितें म्हणटा संसार ह्या संसाराची कितें म्हणटात बुलोवणी ह्या कितें म्हणटात ती कितें वाचलें संसाराच्या राटावळी ओ जायत्यो राटावळी आसाच सायबा म्हाका म्हणटा घरा राटावळी कामा कडेन राटावळी ऑफिसांत राटावळी कुजनांत राटावळी आनी खंय गाद्यांत राटावळी आनी तोटांत राटावळी गुड्यांत राटावळी आनी कितें बिझी जाले आमी बिझी म्हळ्यार बीइंग अंडर सेटन्स योक म्हणून इंग्लिशान सांगतात कोण पळय संवसारी रितीन बिझी म्हणटात पळय BUSY बीइंग अंडर सेटन्स योक म्हळ्यार सैतानाच्या जुवांकाला आसली सकट बिझीत राटावळी आमी बरें फळ दिवंक शकना आतां फाटीवर मुखार वास देखून नेर ओंपलेलो दुस्मान देवसार लुवन म्हळ्यार संसाराचो अंत आनी लुवन तेलेस देवदूत देखून जशे नेर एकठांय करून उजान लासतात तशेंच घडतले संसाराच्या अंत काळार मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राजांत पातकाक व्हरतल्या खंडीत हें जातलेंच बरें सर्गाक वेतले कोटे केस्तेक एमकोडाक वेतले देखून कस तुजो आत्म देवसारा दिता की देवाक दिताय तुज्या हातांत आसा ते वणकान घेनात हांवें जायते सांगलां तुजो आत्म देवाक जाय तुजो आत्म देवसाराक जाय देवूय तुज्या कडचो वण काडिना ह्या जेजू तुजो आत्म घेवन देवा बापा सची वचना ह्या देवसारी तुज्या कडचो बलात्कारान वण काडिना कोणाक दिताय ते तुज्या अधीन आसा तबेंत आसा भाव भयणीनो स्टेपानान कितें म्हळें बापा म्हजो आत्मो तुज्या जेजून कितें म्हळें बापा म्हजो आत्मो तरी बापाच्या हातान कोणें घालो स्टेपानान ताजो आत्मो कोणाच्या हातान घालो स्टेपानान ताजो आत्मो कोणाच्या हातान घालो
दाविदान ताजो आत्मा कोणाच्या हातान घालो, सावलान ताजो आत्मा कोणाच्या हातान घालो, जुदासान ताजो आत्मा कोणाच्या हातान घालो, पेद्रून ताजो आत्मा कोणाच्या हातान घालो, मरी मागदेलान तिजो आत्मा कोणाच्या हातान घालो. कोणी देवदो तुका काय जायना, उपरांत नाटक. तूं ताजो जाल्यार जुवाच्या वांजेलांत वचोन 14:2 सांगता, जॉन 14:2 सांगता, हांवूच येतलो, खंयसर हांव आसा थंयसर तुवें आसच्याक, हांवूच तुका आपोवन व्हरतलो म्हणटा. आयका जॉन 14:2. म्हज्या बापाच्या घरान जायती कुडां म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसात. नातेली जाल्यार हांव पयलेंच नातेलीं जाल्यार पयलेंच सांगतो आसलो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन पाटी येवन तुमकां म्हजे सरशी म्हजे सवे आपोवन व्हरतलो. हांव जाणात म्हाका आपोवन व्हरूंक जेजू येतालो, न्ही देवदूत, कोणाक दुसऱ्यांक धाडिना. अंत काळार सगळी विंगड करताले. विंगड केल्ल्या उपरांत गोव तुप्या आनी भरतालो म्हणून वळो आयकोन कितें म्हळ्यार ती वळती निमाणी वळ पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यान भरा. ताजें तुपें कितें सर्गींचे राज. म्हज्या राजा काडा, म्हज्या तुप्यांत भरा. आनी निमाणी वळू तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राजान नितीवंत मात आपल्या बापाच्या राजांत सूर्या बरी परजळटले. नखेत्रां बरी सूर्या बरी परजळटले. जे देवदेवत सूर्या बरी परजळटात. जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार सूर्या बरी परजळ्ळो. भाव भयणी सत मानून घेया. देखून अशें जियेस जाल्यार दुसऱ्या वचपांत रोमाघरां म्हणल्या पत्रांत आमी वाचता. हांव स्वर 8 वळू 26 आनी 27 दोनूच वळ्यो आसात, वाचून काड. तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. देखून बोरें जिवीत जियेस जाल्यार पवित्र आत्म्या वयल्यान आमी जियोंक सकाना. भाव भयणी वडोली भावान उलो दिला, मागतात संवसारीक गरजां खातीर मागा नाकात. लूक 11:13 बापा लागीं मागा, तो आपल्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्याक दिना जायत गी म्हणटा देवाचें उतर. ऐका लूक 11:13. खोटे जावन आसोनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान आसा. बाजन तुमी मागोवंक शकनात, कित्याक तुमी पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार जोडूंक ना. देखून बेजार करिनाकात. कितलीं वर्सां तुमी देवाचें उतर आयकोन आसात, बसतात, येतात, वेतात, आनी की तुमी मागोवंक धैर्य घेनात. कित्याक पवित्र आत्मा तुमचे थंय आसा जाल्यार तुमी धैर्य घेवची गरज ना. तोच तुमकां उठयता, प्रेरण दिता, तुमकां धैर्य दिता. मात्र न्ही तुमच्या तोंडांत तो उतरां घालता, काळजांत बोगणां घालता, मनांत जानवाय घालता. देव म्हळ्यार आत्मो आनी त्या आत्म्या रुपार देव तुमच्या थंय आयिल्ल्या वेळार जॉन 4:24 सांगता, खऱ्या आराधकांनी आत्म्या रुपार आसल्या देवाक सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक तो तुमकां शिकयता. ऐका जॉन 4:24. देव आत्मो देखून आराधन करतले आनी आत्म्यान आनी सतान आराधन करीसे, न्ही बुकान येवन वाचचें. देखून हांगा सांगता तुमच्या अस्कत कायांत तुमी अस्कत जाल्ल्या वेळार रोमन्स 8:26 आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो पवित्र आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें हांगा आतां शिकोवन दितना कितें शिकोवन दिजे हांव तयार जावन येना. कितें शिकोवन दिजे कशें हांवें मागासय, कशें हांवें कंतारां करीत जाय, हें सगळें ताजें काम. देखून हांवें सांगलें हांवें आत्म्याक पवित्र आत्म्याक हांवें अटकळ हाडिल्ली 2-3 वर्सां. तें देणें देवाक महिमान दिवचें देणें म्हाका दिल्लें तें हांवें उर्जीत करूं ना. त्या पवित्र आत्म्याक हांवें धांपून दवरलें. कितें म्हणटात धांपून दवरलो. आनी त्याच पवित्र आत्म्या मुखार परत म्हाका हांव ताच्या हातान घालतना म्हाका चड वेळ लागना. हें 10 कंतारां करून म्हाका एक हप्तोय नाका. तुमकां एक कंतार करून जावचें ना म्हळ्यार मनशाच्या जन्मायन, पूण ताजें काम तो करता. भाव भयणी उतरां जावं दी, ताळे जावं दी, खंयच्या जे कितें करचें ताका कळीत आसा. देखून तुमच्या अस्कत वेळार तोच आत्मो तुमकां आस्कार सुस्कार न कितें आनी कशें मागचें, कितें मागचें, कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान नेनात. तुमी नेनात, पूण हें जाणा जाय पवित्र आत्मा तुमकां मेळ्ळो तर तुमी तें पयलींच्या बरें न्ही. तुमकां धैर्य मेळटलें, बळ मेळटलें, तुमी ताका साक्ष दितल्यात. Acts chapter 1:8 सांगता न्ही पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां बळ मेळटलें. जुदेवान मात्र न्ही, जेरुसलेमान मात्र न्ही, संवसाराच्या पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ऐका पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें.
उपरांत जेरुसलेमांत जेरुसलेमांत, सगळे जुदेयांत, जुदेयांत आणि समारियांत समारियांत आणि संसाराच्या पंथांत पोंद पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष पवित्र आत्मा दितेल्यात. तुमकां मेळ्ळो जाल्यार भावभयणी सलीस, सगळें सलीस, काम सलीस, मागणें सलीस, खंयचें तूं कितें गायन करून कुशी व्हरता सलीस, शिकोवन दिवंक कुशी व्हरता सलीस, कोणाक मेळून तिका सगळी सारकी वाट दाखोवन तूं कुशी व्हरता सलीस, सगळें काम सलीसच जाता. कित्याक तुवें करचें न्ही तें ताणें करचें. पाटी वचून 27 वास. उतरांनी उसरूंक जायना ते उतरांनी उसारूंक जायना तें. आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्काऱ्यांनी विनंती करता. नेगी हान्ना तें हें आतां देवळांत आसतलें वय मू, अस्कान सुस्कान ती मागतली वय मू, निजाकी मागतली कोण तिजो तें आसलो आत्मो. मोरी पवित्र आत्म्यान भरली मोरी कशें गायन करता, म्हजो जीव सरस्वती वडवी गाता आनी म्हजो आत्मो सरस्वता म्हज्या देवातय उल्हासता. पळया न्ही आपशंत देखून न्हू पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर, पवित्र आत्म्याच्या त्या कितें म्हणटात हाका ध्याना खातीर प्रत्येक तरान मागा. आमचे सगळें आमी कांयच करूं शकना. हांव सांगता तुमकां, हांव हांगा एक शिकोवन दिवन सकला येयल्या वेळार दिल्ली शिकोवन सयत म्हणजे उडा सकेना. तुमकां सांगचें, हांगा शिकोवन दिवन हांव सकला येयल्या वेळार दिल्ली शिकोवन सयत म्हज्या उडास सकेना. काल खंयची शिकोवन दिल्या म्हाका उडास काडल्यार येना. कित्याक त्या वेळार ती शिकोवन दिली हांवें न्ही, त्या वेळार तो शिकोवन दिता पवित्र आत्मा. तुका हेच्या पयल्या वचमात ऐका जानव्याच्या बुकांत आनी आवसवर 12 पयलें 13 वास, मागीर 16 to 19 वास. कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुझे भायर दुसरो कोणूच देव ना. तो जतनाय घेता. पवित्र आत्मा तुजें तें आयल्या पण तो जतनाय घेता. तूं भायर भितर वेताना, चडटाना, देंवताना जे आसा न्ही, जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना, जेजू म्हाका खऱ्यांनी जा देवाक तूं वळखलाय, तो तुजी जतनाय घेता. तुवें अनितीन न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना. गरज ना. तुजी न्याय तुजी नीत तो करता. कोणेय दुसऱ्यांक मुखार ताणें खऱ्यांनी जा देवान ताणें न्याय केला, नीत केला म्हण दाखोवची गरज ना. 16वी ओळ. कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितिवंतपणाचे मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा ते धनी. देव नितिवंत वय की न्ही, तो सत्यवंत वय की न्ही, तो बळवंत वय की न्ही. सत्यवंत बळवंत नितिवंत देव तो, सर्गा आनी संसार असो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत बळवंत नितिवंत देव तो, सर्गा आनी कितें वाचलें तुवें तुजें नितिवंतपण. कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितिवंतपणाचे मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा ते धनीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. ताका आसा धनीपण, ताका आसा अधिकार, ताका आसा पदवी सगळ्या श्रेश्ठेचेर रचनेचेर न्ही आनी कोणाक. हे संवसाराचे देवळ खालच्या रेतेरेंत बाबा विक्रमान बरेंकर सांगला. हे संवसारांत कितले कोटी कोटी देव आहात पळय, ते असली देव न्ही, ते सैतानान ताकाच देव करून दवरला. हें सभा जाणांक कळीत ना. आनी त्या सैताना मुखार वचून तुमी तकली बागयतात, त्या पुणशेताक वचून तुमी तकली धाडयतात, त्या मुर्त्या मुखार, इमाज्या मुखार आनी खंयच्या बॉम्ब्या मुखार तुमी वचून तकली धाडयतात. न्ही जाय की तुमी तकली धाडयतात, या तकली बागयतात, न्ही देवा मुखार तुमी त्या सैताना मुखार. कोलोसांना पयल्या पत्रांत वचून 2 ओळ ऐका 18 आनी 19. कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 18-19 कितें म्हणटा. कोणी नव्याना करतात, कोणी भक्तांची आनी सांतांची तुमकां कितें भक्त आसा जाल्यार हें सारकें ऐका, हें उतार चीत दिवन ऐका. कोलोसियन्स चॅप्टर 2 and verse 18-19 सारकें ऐका. कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या तुका तृप्ती हाडटा देखून तूं येताय, तुका तृप्ती हाडटा देखून तूं करताय, तर म्हणजे देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन, देवदूतांच्या आराधनाक मेल्ले सकट सांत जाल्यार ते देवदूत, सांतीनी जाल्यार देवदूत, मरी जाल्यार देवदूत. आता मनीस नाही, सांत नाही, सांतीन नाही. मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार आमी सर्गींच्या आंजा बरी जातल्या वय मग. देखून कोणी तरी जर तरंगा म्हणजे देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन, देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचे इनाम होगडायशे तुमकां लाभचें तें इनाम तुमी होगडायशे करिनासा, होगडायशे करिनाकात. कित्याक तशें आराधन करतलो, तसलो आराधन करतलो आपल्या आत्मीक अनुभवाचेर आनी खासगी दर्शनांचेर आपले स्थान घेता. तो आपणाच्या खालती कितें म्हणटा खासगी अनुभवाचेर तो ह्या आपणाक जाय जाल्ल्या बरी तो स्नान घेता. आपल्या चिंतपाच्या दरबारान तो हंकारी जाता. ताजें चिंत आप ताका हंकारी करता. पूण मुखली वळ सांगता 19वी ओळ. आतां सारकें ऐका. असल्यांनी क्रिस्ताक आपले मस्तक घेवंक इन्कार केला. क्रिस्ताक आपणाचे मस्तक जावन घेवंक इन्कार केला. देखून ते बुतांचे, देवदूतांचे, देव न्ही जाल्ल्यांची पुजा करतात, भक्तां धरतात.
तांकां साल्वासाव ना भाव भयणी. देखून तुम्ही तशें करता जाल्यार तुमी नेर तुमी गोवणी खंडीत संवसाराच्या अंत काळार पुराय जातले लुवन जातले आनी येतले आतां केस्तेक. तेजो आनी म्हणी तरी येदो कितें केलां तें देव तुमकां बोगसूंक खुशी व्हरता. पण आज तावन जेजूक तुमचें मस्तक करा, जेजूक तुमचो रक्षक करा, जेजूक तुमचो सोमी सोडवंदार करा, जेजूक एकल्याक मात्र तुमच्या दोळ्या मुखार दवरा. त्या दोळ्या देवाचें नितीवंतपण, ताजी पदवी, ताजो अधिकार तुजेर तो चलयता जाल्यार तुका काकलू दाखयतलो, तुका बक्षितलो, मात न्ही ताज्या वर्त्या आदारान आशिर्वादान तुका भरतलो. हें जिवीत जोडूंक देवाचें उतर आमी सत मानया आनी ह्या देवाच्या उतरांचेर ह्या फुडें आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवनी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. पुण्यवायना संगीत मेळटा सौम्याचे जीवन स्वीकार तो कर म्हण प्रार्थना आमचे मागे आराधना समर्पित कष्ट समर्पित सुख समर्पित समर्पित आमचे सर्व समर्पित कष्ट समर्पित सुख समर्पित समर्पित आमचे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. सर्गीच्या बो मोगाळा बापा करेंस तुज्या उतराद्वारे सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्त्या तुवें आमकां कळीत केल्याय. तुका ह्या फुडां संपूर्ण तरान वय तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो वत्तो मोखन ताचो पाटलाव करूंक आनी त्या वरवीं ह्या संवसारांत आसतना वय सासवाच्या बियां बरी यथेश फळ दिवंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार हांव खार म्हणजे उदर ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण ताणें उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्याच कुशीन कष्ट मनान सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समज घेयात आनी खायात म्हजी कोर तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समज घेयात आनी आतल्यान पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसत समज मनशां पसत वारो वतले तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगत या Jesus जीवन सारा Jesus बापा जेच्या मरण आसा ताच्या पुनर्जीवन पण आमी भक्तीपण उडास करता जिविता सोंडी सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतीला आमी समेज तांकां पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो तुमी सडवून वळख खाल्ल्या बावट सो आमचे बावट गट खातीर कर त्यास एकवटांत आमी जी शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाच्या म्या संगती बघेन दमनुतान सर्व कळें तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सोडंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या पक्षिता तशेंच आमची भातकां भोगोस आनी आमकां तो धाडलें म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सर तेच्या कोठेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशांतले मारेकार कायसे पेटे शेड्यांतले सर तेच्या काळोखांतले सर तेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दे सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलतीन सर पातकांतले तो सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमतीका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले ताय ससण्याच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलेकीन वकात तेन जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. मोकर देवासो सगळ्या मोनाना ताळो सोम्यासो सगळ्या काळचा मोकर देवासो सगळ्या मोनाना ताळो सोम्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रत्म्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रत्म्यासो जेजू फावो केलो मोक्षा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या क्रुशीचो जेजू फावो केलो मोक्षा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या क्रुशीचो जियलो वावरलो
सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करतो गेलो हो केलो आम्हा सर्वांचो सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर भावाचो सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर भावाचो मोकर पेल्याचो मोकर बहिणीचो मोकर लोकांचो मोकर पेल्याचो मोकर बहिणीचो मोकर लोकांचो जिसून मोग केलो वचना सोडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जिसून मोग केलो वचना सोडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरे करतो गेलो हो केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करतो गेलो हो केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करतो गेलो हो केलो आम्हा सर्वांचो प्रार्थूया. बापा खरेंच वर्त संतोस आज आमकां काळोखांत आसलेले आमकां तुवें उजवाडा काडलाय असतान जियेतेले आमकां सता खाण पावयलाय जिवीत होगडायलेले आमकां परत असण्याच्या जिविताक संवसारांत आसतना तुवें तुज्या पुता जेजूतेन तयार केलाय देखून ह्या पणान संपूर्ण तरान प्रामाणीकपणान जियोंक निर्दोश जावन जियोंक आनी तुका विश्वासी जावन जियोंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दाणीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.